आता बस्टेड प्रोटेक्शन न्ही ना, हेच्या फाटल्यान कितें तरी लेन देन आसा, लेन देनीचो वेव्हार आसा आनी सेंटरा कडसून प्रेशर आसा. सरकाराच्या नाकारतीपणा खातीर हांगासरली कितलीशींच सेकां अशी ओसड पडलेली आसा. हे रोमियो लेनाच्या नांवान आमच्या ट्युरिजमाचो ह्यो सिजन तरी गेल्लो आसा. खुबशे जाण भिवून येवंक ना. सरकार आतां प्रयत्न करतलो बाबा तुमी दुसऱ्या नांवान चलया, आमी तुमकां फूल प्रोटेक्शन दिता. जे स्थानिक लोकल बिझनेसमॅन पळय, सरकार तांकां सदांच त्रास करता. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा हांव तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा. आयज आमी पावले वागातोर ओज्रान हांगासर. आनी वागातोर ओज्रान हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार तुमकां सगळोच खबर आसतलें की 6 तारखेच्या दिसा 11:30 ते 11:15च्या सुमारास आरपोरा हांगासर द बच बाय रोमियो लेन हो जो नायट क्लब आसा, ह्या नायट क्लबाक जो भयानक उजो लागलो आनी ह्या उज्यान जे 25 जाण मरण पावले, त्या संदर्भात अंजुना पुलिसांनी 8 एक्युजांक अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरले. जो को ओनर त्या नायट क्लबाचो अजय गुप्ता, त्याच्या उपरांत जे मेन 2 जाण जे ओनर आसा सौरभ आनी गौरव लुत्रा, हांकां अंजुना पुलिसांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यात दवरले. त्यांचे मेडिकल एक्झामिनेशन जाले, तांकां कोर्टान प्रोड्यूस केले. 4 दिसाची पुलीस कस्टडी तांकां दिल्ली आसा. हे तुम्ही काल पळयलाच आसतले. सो आयज एक फुडली फॉलोअप घेवपा खातीर आमी मुद्दाम वागातोर हांगासर येयलेले आसा. तुमकां सगळंच खबर आसतलें की कांय दिसा आदीं गोंयचे सीएमान एक स्टेटमेंट केल्लो आनी सीएमान अशें म्हटलें की वागातोर ओज्रान हांगासर द बच बाय रोमियो लेनीचो जो दुसरो भाग जो आसा, तो तांचो आनी एक जो ब्रांच आसा, जो ब्रांच म्हटल्यार म्हाज्या फाटल्यान जे दिसता रोमियो लेन वागातोर, हे जर इलिगल आसा जाल्यार तेचेर इमिडिएट एक्शन घेवची गरज आसा म्हणून सांगले. आनी तेणे तो स्टेटमेंट केल्लो सीएमान स्टेटमेंट केल्या उपरांत आमी पळयलां की गव्हर्मेंट सगळी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती त्या दिसा हांगासर पावली. 3:30 ते 4च्या सुमारास सगळी गव्हर्मेंट मशिनरी हांगासर पावली, अलॉंग वीथ मामलेदार, तलाटी, गोवा पुलीस, अंजुना पुलीस, ट्युरिजम डिपार्टमेंट, CRZ डिपार्टमेंट, अशा वेगवेगळे डिपार्टमेंट्स त्या दिसा हांगासर पावले. आनी JCBच्या 2 मदती म्हणजे 2 JCB हांगासर हाडलेल्यो आनी 2 JCBच्या मदतीन रोमियो लेन जे आसा, जे ट्युरिजम डिपार्टमेंटान ट्युरिजम डिपार्टमेंटान जो भाग पडटालो आनी जो रोमियो लेनीन जो एनक्रोच केल्लो 190 मीटर कितें, तो त्या दिसा डेमोलिशन केल्लो. हे तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसतलें. कशा तरेन सगळी मशिनरी क्वीक एक्शनान येयली सीएमाच्या स्टेटमेंटाचेर आनी ताबडतोब हांगासर येवन तांच्यांनी मशिनरीचो वापर करून जो सगळो ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्या भितर अंडर जे पडटाले ते सगळो तांच्यांनी हांगासरलो डेमोलिशन केले. हे तुमी सगळ्यांनी पळयलां कशा तरेन आमी सगळ्या मिडियांनी कवर केल्ले ही न्यूज. त्याच्या उपरांत लेट नायट म्हटल्यार 9:30च्या उपरांत जेन्ना आमी ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचे कांय ऑफिसर्स आसा तांकां विचारले की सर तुम्ही आता ट्युरिजम डिपार्टमेंटान जो भाग पडटालो पळय तो पार्ट तुम्ही एनक्रोच केल्लो, तो सगळो डेमोलिशन केलो. त्याच्या उपरांत जो आता फुडलो भाग उरला पळय त्याचें डेमोलिशन केन्ना जातले, त्या टायमार आमकां ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो जो डायरेक्टर कोण आसा तेंच्यांनी आमकां सांगले आमी आमचें काम केल्लें आसा. आता फुडलो जो भाग आसा पळय हो सगळो स्ट्रक्चर तुमकां दिसता म्हाज्या फाटल्यान, तो पडटा CRZाक म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगले. सो CRZ हांगासर येतली आनी ते आपल्या तरेन इन्वेस्टिगेशन करतली अशें तेंच्यांनी सांगलें. सो आमी हांगासर रावले वाट पळोवपाक. जाल्यार थोड्या वेळान CRZाची जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा गव्हर्मेंटाची ती राती हांगासर पावली. त्याच्या पयलीं JCBच्या मदतीन ट्युरिजम डिपार्टमेंटान जे डेमोलिशन केले पळय ते सगळे हांगासर क्लियर केले. त्याच्या उपरांत CRZ ऑफिसर हांगासर पावले. तेंच्यांनी आपल्या तरेन हांगासर येयले, तेंच्यांनी पाहणी केली, इन्स्पेक्शन केले. आनी जेन्ना आमी तांकां विचारलें सर आतां CRZान म्हटल्यार वायलेशन कशें आसता की बिचा कडसून 500 मीटर जर वायलेशन जालें जाल्यार CRZ एक्शन घेता. सो तेंच्यांनी सांगलें की आमी येता फाल्यां सकाळीं येतले, आमी एरिया सगळी मार्क करतले, मॅपिंग करतले आनी आमचो रिपोर्ट आसा पळय तो हाय ऑथॉरिटी तेंचे कोण डायरेक्टर आसा तांकां पावयतले. आनी रिपोर्ट पावयल्या उपरांत डायरेक्टर कितें डायरेक्शन दिता तेचेर आमी फुडें फर्दर एक्शन घेतले अशें आमकां सांगलें. सो आमी वाट पळयली की जे स्ट्रक्चर तुमकां दिसता रोमियो लेनीचो हो CRZ जाता तितल्या बेगीन हेचेर एक्शन घेतली म्हणून. आतां कमीत कमी म्हाका दिसता 10 ते 12 दीस जावन गेल्ले आसा पूण आजून CRZान खंयच एक्शन घेतलेली आमकां दिसना की येवंक ना. जे स्ट्रक्चर आसा तो तशाक तसो हांगासर दिसण्याक येता.
सो CRZ म्हणजे जो रिपोर्ट आसा पळय तो रिपोर्ट हाय ऑथॉरिटी पावयला काय कितें डायरेक्टरा मेरेन हो रिपोर्ट गेला काय कितें सो डायरेक्टर हेचेर कितें एक्शन घेतलो आनी रोमियो लेनीचो जो फुडलो भाग जो आसा जो CRZान जो पडटा त्याचें डेमोलिशन केन्ना म्हणून जातलें हेचेर आमचोच न्हू सगळ्यांचोच लक्ष हांगासर लागलेलो आसा. सो ह्या कारणाक लागून अंजुना वागातोर गांवचे जो एक सोशल वर्कर जो आसा रवी हरमलकर तेणें हो आवाज जायत्या वेळार रेस केल्लो आनी सांगलेलें की रोमियो लेन जे आसा ते एनकरेज करता बगर सो तुमी एक्शन घ्या म्हणून. तेणें जायत्यो डिपार्टमेंटांनी कंप्लेनी आसा त्यो कंप्लेनी घातल्यो पूण खंयच तेचेर एक्शन जाल्ली आमकां दिसना घेवंक ना. पूण ज्या दिसा आरपोरा हांगासर दबज बाय रोमियो लेनीक जेन्ना भयानक उजो लागलो आनी ह्या उज्यान जे 25 जाण मरण पावले त्याच्या उपरांत गव्हर्मेंट खंय तरी जागी जाली आनी CMन हो स्टेटमेंट केलो. त्या स्टेटमेंटाच्या आदाराचेर गव्हर्मेंट मशिनरी जी आसा हेंच्यांनी फास्ट एक्शन घेतली आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्या भितर जे एनकरेज केल्लो तो सगळो डेमोलिशन केलो. एक बरी गोष्ट खंय ना खंय फास्ट एक्शन जाली. पूण आतां जो CRZान जो भाग पडटा त्याचें डेमोलिशन केन्ना म्हणून जातलें हेचेर सगळ्यांचो दो लागलेलो आसा. कित्याक आजून मेरेन खंयच एक्शन जाल्लें आमकां दिसना की येना. त्या दिसा जेन्ना वागातोर हांगासर CRZाचे कांय ऑफिसर येयलेले तेन्ना तेंच्या कडेन आमी प्रश्न मांडलो की रोमियो लेनीचें कितें फॉलोअप आसा. तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमी रिपोर्ट धाडला म्हणून पळोवया कितें एक्शन जाता अशें आमकां उत्तर मेळलेलें आसा. सो गांवचे जे आसात रवी हरमलकर आमी तेंच्या कडल्यानूच जाणून घेवया की ते कितें म्हणूंक सोदता ह्या हेचेर पळय ते. रवी बाब पयलें म्हणजे तुमकां आमच्या कार्यावळीन येयल्यात बद्दल तुमकां नमस्कार. तुमचे बी धन्यवाद कित्याक तुमी एवरी टायम आमचो जे प्रश्न आहा ते उठोवन धरतात तुमी इन गोवा खातीर. तुमकां तुमच्या फूल टिमीक हांव धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू रवी. रवी आमी पळयलां की तूं गांवचो हांगासरलो आनी तुवें हो आवाज जो आसा हो खुबदां रेस केल्लो की जे फाटल्यान आमकां जे स्ट्रक्चर दिसता ते खंय तरी बेकायदेशीर आसा येवन ते एनकरेजमेंट करता म्हणून आनी एनकरेजमेंट करता ते पडटा ट्युरिजम एरियेन पडटा. सो हेचेर तुवें खुबदां कंप्लेनी घातल्यो पूण खंय एक्शन जाल्ली आमकां दिसना घेवंक ना अशें तूं म्हणटालें तुजो स्टेटमेंट आसलो. सगळ्यान पयलीं आमी पयलीं तुमकां क्लियर करपाक सोदता आमी खंयच्याच बिजनसाचे अगेन्स्ट ना पण आमी जे इल्लिगल एक्टिविटीज करता तेंचेर आमी अगेन्स्ट आसता. कित्याक सांग एक रुल्स एंड रेगुलेशन्स आसता खंयच्याय डिपार्टमेंटाचे ते डिपार्टमेंटाचे आमी कोणाकूय सांगता तुमी फॉलो करा. कित्याक काय म्हणून सर हांगासर जे तरेन आमची फ्लोरा आनी फावना आसा जे तरेन आमचो नेचर आहा ते नेचराक जर तुमी पळयत जाल्यार अशें जे जाल्लें पळय तें आमकां कशेंच परवडनासलें आनी आमकां तें फुडाराक आमकां हानिकारक आहा आमी सदांच पयलीं सांगतालें. तेची तिबय जें उदाहरण आमकां मेळ्ळें जे 25 जाण गोवा सरकारान मारले पळय हांव मारलेत म्हणटा कित्याक सांग एवरी नाव एंड देन आमी तांकां इंटिमेट करताले कितें हांगासर कितें तरी जावपाची शक्यता आहा तुमी लक्ष घाला हेचेर. पण IPS IAS ऑफिसर गोवा गव्हर्मेंट आनी बाकीचे जे लोकल ऑफिसर्स आहा पळय सगळेच लोकल ऑफिसर्स न्हू थोडे ऑफिसर्स बरे आहा ते असले जे इल्लिगॅलिटीज चलता गोंयांत ताका सदांच प्रोटेक्शन दिता आनी जेन्ना आमी आवाज उठयता तेन्ना आमचें केन्नाच आयकून घेयना ते. आमकां मागीर लास्टाक हायकोर्टान पासून वयचें पडटा. हायकोर्टान वचून पासून हें आमी एकदां डेमोलिश केल्लें. इवन तुमी बर्च बाय रोमिलेन जे 25 जाण मेल्या पळय थंय पासून खुबशे जाणांनी कंप्लेन घातल्यो आनी कॅटेगरिकली बरयल्लें कितें हांगासर फॅकल्टी जावपाची शक्यता आहा ते पासून गोवा गव्हर्मेंटान जाल्यार IPS IAS ऑफिसर येता तेंच्यांनी तें निग्लेक्ट केलां आनी 25 जाणांचे गोवा सरकारान बळी घेतले. हांगासर आमी सदांच तसो आवाज उठयताले आनी अशी कितलीशींच दिल्लीकरांची स्टॅब्लिशमेंटां जी टोटल इल्लिगल आसा थोडी आसाय बिल्लिगल आसा आमी तेजेर दुमत ना. कित्याक आमी पयलीं सांगलां आमकां इल्लिगॅलिटीजान आमकां नाका. आमकां क्लब्स इज अ इंटिग्रेटेड पार्ट ऑफ द ट्युरिजम. क्लब्स पासून येवचे पण प्रॉपर चॅनलान येवचे प्रॉपर सिस्टमान येवचे प्रॉपर तेचेर स्टडी करून येवचे. तेचेर कशा तरेन पयलो फॉलोअप जालो आनी एक्शन जाल्ली. पयलो प्रोसेस म्हणटा तो कंप्लेन करपाची आसता. ती आमी कंप्लेन केली आमच्याच एक वांगड्यान एक कंप्लेन केली. एक्शन जावना म्हणून आमी ती मागीर कोर्टान वचून डेमोलिशन केली. तेन्ना पासून कितलेशेच प्रोटेक्शन करपाक ट्राय केले CRZान तांकां आनी तेचें उदाहरण म्हळ्यार तुका दिसता अजून पासून हांगासर सगळे रिटेनिंग वॉल कॉन्क्रीट वॉल्स आसा भितर आनी बायोडायवर्सिटीक हांगासर गॅम्बियन्स घालपाक सांगलेले हे रिस्टोर करपाक सांगलेले. बायोडायवर्सिटीन जी आमची सगळ्याहून श्रेश्ठ जी आमी मानतात आमची बायोडायवर्सिटी म्हणजे हेका आमचे सौम्य जे वाटोवपाचे ते आसता तेंच्यांनी पासून तेची कांय दखल घेवंक ना
आनी तुमी पळोवंक शकतात हांगासर सगळे ते कॉन्क्रीट वॉल रिटेनिंग वॉल आसा. इवन आमी एनजीटीक पासून गेले हेच्या हेका लागून, पण एनजीटीक हेंच्यांनी GCZ रिपोर्ट दिलो की आमी ऑलरेडी डेमोलिश केलें म्हणून. कंप्लेंटाक घेन आसतना रिपोर्ट दिलो आमी डेमोलिशन केलें म्हणून. ती आमी परत चॅलेंज केली आनी आमच्या प्रेजन्सान कंप्लेंटाच्या प्रेजन्सान सांगलें बाबा ते परत इन्स्पेक्शन कर म्हणून. कित्याक सांग, हांगासर जे रिटेनिंग वॉल्स आसा पळय ते आजून पासून मोडूंक ना आनी आमकां शक्यता आसा रोमियो लेनाचें नांव सोडून आतां दुसऱ्या नांवान सरकार आतां प्रयत्न करतलो बाबा तुमी दुसऱ्या नांवान चलया, आमी तुमकां फूल प्रोटेक्शन दिता. आतां बेश्टेच प्रोटेक्शन दिना, हेच्या फाटल्यान कितें तरी लेनदेन आसा, लेनदेनीचो वेव्हार आसा आनी सेंटरा कडसून प्रेशर आसा म्हणून हेका ते आतां परत जे उरला पळय ते रोमियो लेन तेका प्रोटेक्शन दिवपाची सरकार पूर्ण तयारी सरकारची चालू आसा. सो जशें आतां तुवें म्हटलें की तुवें खुबदां कंप्लेनी केल्यो पण एक्शन काय तेचेर जाल्ली आमकां दिसना घेयना. म्हणजे लास्ट टायम जेन्ना येयलेले तेन्ना डेमोलिशन करूंक नासलें तेंच्यांनी हो पार्ट आनी असो बेश्टोच रिपोर्ट दिलो अशें म्हणणें की ना. डेमोलिशन करूंकूच ना. वयर तुमी गेले जाल्यार लाकडाच्या फाटल्यान सगळ्यो रिटेनिंग वॉल्स आसा, स्टेप्स आसा, स्टेप्स बी सगळी डेमोलिशन एकदां कर म्हणून सांगलें. पण ती करिनासतना GCZ रिपोर्ट दिलो आमी सगळें तेजें डेमोलिशन केलें म्हणून. ते आमी एनजीटीक चॅलेंज केलें. म्हणजे तेन्ना करूंकूच नासलें डेमोलिशन. करूंकूच ना आनी अजुनूय करूंक ना. आतां तेंचें पयर मॅपिंग केलां. आतां मॅपिंगान कितें रिपोर्ट दिलो तो आमकां खबर ना. पण तुमच्या माध्यमांतसून हांव सरकारा कडेन मागता आनी तुमी हांकां प्रोटेक्शन दिवं नाका. तुमी तें डेमोलिश करा. तेका प्रॉपर चॅनलान प्रॉपर सिस्टमान वचोनी. हांगासर बाली, इंडोनेशिया अशे कितलेच आहा जे नॅचरल वेन बांदल्या. रेस्टॉरंटा दर्या सायडी ही जायत पण नॅचरल वेन बांदुनी. आमचो जो धूप जाता पळय बीच लायनीचो धूप आनी करपाक वचूं नाका. कित्याक सांग, तेंचें धूप जायना, आमचो धूप जाता. आमच्या गोवा बॉर्डरीचो, गोवा कोस्ट लायनीचो धूप जाता. हितून इफेक्टेड म्हणटा ते लॉंग टर्म आमी आसतले. कित्याक सांग, देल्लीकार जे येता पळय दे आर द इन्वेस्टर्स. ते इन्वेस्ट करता हांगासर, पयशे करता हांगासर. जर तांकां ना दिसलें जाल्यार तांकां जर महाराष्ट्रान वचपाचें जालें, केरला वचपाचें जालें, हांगाचे बंद करतले आनी केरला वयतले ते. आनी आमचे लोकल स्थानीक आहा पळय ते मागीर इफेक्ट जातलो. लोकल स्थानिकांक कित्याक पडटना ते म्हाका कळना. म्हणजे सारकें, कित्याक आमी अशें जायते पळयलेले आसा. जर खंयचो लोकल जर शेक घालता वो तेचो शेकाचो बिझनस जर पयलीं पासून जर आसा हांगासर आनी तेणें जर मातश्यो जर त्यो सानबॅडी जर भायर घातल्यो वो मातशें खंय तरी तेणें शेड भायर घातली जाल्यार टुरिजम डिपार्टमेंट रोखडेंच तेंचेर एक्शन घेवपाक येता. तांकां सांगता की तुमी एनक्रोच केल्या काडा म्हणून. पण अशें जेन्ना स्ट्रक्चर आमी येद्या व्हडले वायलेशन जाल्ले खंय ना खंय पळयता तेचेर रितसर प्रॉपर एक्शन परमिशनां घेतलेलीं नासता. आनी इतलीं वर्सां जे बिचाचेर जर जेन्ना एनक्रोच जाता तेन्ना मागीर जास्त प्रमाणात प्रेशर येवन तेन्ना खंय ना खंय डेमोलिशन जाता. सो आतां विशय आसा पळय तो आतां फुडलो पोर्शन जो आतां आमकां दिसण्याक येता की रोमियो लेन हेचें डेमोलिशन आतां तुका कितें दिसता की केन्ना म्हणून जातलें. कित्याक आजून आतां जे दिसा CRZ येयली हांगासर तेंच्यांनी मॅपिंग केलें, रिपोर्ट धाडटा म्हटलो, पण आजून आतां कमीत कमी 10-12 दीस जावन गेले, खंय एक्शन जाल्लें आमकां दिसना गेलें. सो हेचेर तुजें कशें कितें? पळय हांव तुमकां आजुनूय सांगता, आमकां सरकाराचेर म्हणटा पळय तो केन्नाच विश्वास असो ना. विश्वासार्थ अशें तेणें आमकां दाखोवना बाबा आमी तेंचेर विश्वास करपाचो असो. पण आजुनूय तुमकां सांगता तुमच्या माध्यमांतसून हेंचेर एक्शन घेवची. कित्याक सांग, हे रोमियो लेनाच्या नांवान आमच्या ट्युरिजमाचो ह्यो सिजन तरी गेल्लो आसा. खुबशे जाण भिवून येवंक ना. तेचे तरी तुमी एक सहानुभुती अशी आमच्या लोकल्सां बरोबर दाखोवची. कित्याक सांग, तुमी शेकां जर आमची लोकल्सांची पळयली ती खाली पडलेली आसा, ओसड पडलेली आसा. कित्याक सांग, तांकां एक 3 म्हयनेच मेळटा. ते 5-6 लाख इन्वेस्ट करता पोटा पाणया खातीर, आपणाची फॅमिली चलोवपाची 1-2 रुपया सेव करपा खातीर. पण हांगासर ह्या कारणां खातीर, सरकाराच्या नाकारतीपणा खातीर हांगासरली कितलीशींच शेकां अशी ओसड पडलेली आसा. आनी तुमी म्हटलां तशें आमच्या लोकलांक अशें शेककारांकूच न्हू, लोकल बिजनसमॅनांक, जे स्थानीक लोकल बिजनसमॅनांक पळय सरकार तांकां सदांच त्रास करता. कित्याक ते तांकां खबर आसा वयरसून प्रेशर आसा. आमकां खबर आहा वयरसून जे IPS IAS ऑफिसर येता, सरकाराचे जे मंत्री आहा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे, ते हेंचेर प्रेशर करतना आपणाचे सगळे सोयरे जे आहा पळय हांगासर जे इन्वेस्टमेंट करता, इवन IPS IAS ऑफिस मिनिस्टरांचे हांगासर इन्वेस्टमेंट आसा. आमी प्रूफ करूंक शकता हांगासर इन्वेस्टमेंट आसा. ब्लॅक मनी हांगासर सगळो लँडींग जाता आनी हांगासर ब्लॅकाचो वायट मनी जावन हांगासर वयता. म्हणून ते लोकलांक चिड्डितात आनी तांकां सपोर्ट करता. टार्गेट जो जाता पळय तो लोकलांकूच टार्गेट जाता. टार्गेट लोकल अवश्य लोकलूच जाता. आनी लोकल हे भायर सरून उलोवपाक पळयनात.
ते न्हू भियातात, त्यांच्या मनान न्हू भंय आसा. आनी हांव ट्युरिजमांतलो न्हू, म्हाका ट्युरिजम सेक्टर लागत ना, पण म्हाका लोकलांची एक बरें कितें पळोवपाक जाय, बरें ती उदरगत पळोवपाक जाय, तेंचें काम पळोवपाक जाय. म्हणून आमी सदांच आवाज उठयता, बाबा लोकलांक सपोर्ट करा. पण एज अ लोकल दुसरे लोकल तांकां कांय पडलें ना, आपणाचें पोट भरलें कितें जालें म्हणटा ते. म्हणजे नॉन ट्युरिजम रिलेटेड लोक आहा पळय तांकां पासून हे लोकां आमच्या स्थानीक लोकांचें कांय पडलें ना. रवी बाब, आता जेन्ना आयज आमी हांगासर पावले, आमी पळयलां की ते येयले, आतां कमीत कमी 12 ते 15 दीस जाले, अजून कांय हेचेर एक्शन जाल्ली दिसना की ना. तुका हेचेर कितें सांगपाचें आसा की केन्ना हेचेर एक्शन जातलें आनी गव्हर्मेंटान जी CRZान कशा तरेन हेका पळोवपाचें, फुडलो स्ट्रक्चर जो आसा पळय तो. परत हांव सरकाराक जे रुलींग आसा पळय तांकां हांव रिक्वेस्ट करता, कितें थोडे GCZ मेन बरे ऑफिसर्स आहा ते एक्शन घेवपाक सोदता, पण हेंच्या प्रेशराक लागून ते एक्शन घेवपाक सोदिना. सरकाराक हांव सांगपाक सोदता, तांकां तुमी फ्री हँड्स दिया, थोड्या तरी कारणां खातीर फ्री हँड्स दिया, आनी असली जी कुकर्मां जी करून येयल्ले आहा तेंचे सगळे नामोनिशान निस्तनाबूत करा तांकां. आनी जे कोण बरे बिझनसमॅनान बिझनस करपाक येवपाचे तांकां तुमी वेलकम करा. त्या स्ट्रक्चराचेर सरकारान कशा तरेन आतां एक्शन घेवपाची गरज आसा, ते सील करपाचें, डेमोलिशन करपाचें, कितें करपाचें तुका दिसता आतां? पळय, सरकाराक जाय जाल्यार जे तरेन हांगासर जागे जाले संडेचे येवन तेंच्यांनी सिलींग केलें, तशें सरकाराक जाल्यार सू मोटो म्हणून एक ऑप्शन आसा. सू मोटो करून 8 दिसांनी रिपोर्ट सबमीट करून एक्चुली आज इतल्यान ते डेमोलिशन जावंक जाल्लें. कित्याक सांग, ते ड्यू प्रोसिजर फॉलो करूं नासलो. बर्ड्स बाय रोम्युलियन जे आसा पळय तो खोसला घोसला ते मिडियाचेर ऑलरेडी येयला, कित्याक सगळें ते इल्लिगल आसा म्हणून. सगळे स्ट्रक्चर भितर आनिकूय इल्लिगल आहा म्हणून स्ट्रक्चर इल्लिगल आहा. ते जो कोण मेन ओनर आसा पळय, प्रॉपर्टीचो मेन ओनर आहा, तेणें मिडियाक सांगलेलें आसा, आमचे कडेन डॉक्युमेंट्सूय आसा. ते बर्ड्स बाय रोम्युलियन एक्चुली 8 दिसां भितर इतल्यान एक्चुली फूल डेमोलिश करून सपाट जावपा जाल्लें. पण परतूय तुमकां सांगता हांव, सरकाराक जाय ते प्रोटेक्ट केल्ले, कित्याक तेचे वरसून इल्लिगेलिटी ज्यो कितें आहा तेचे वरसून सरकाराक भितरसून पयशे मेळटा. हे इतले दीस आतां डिले कित्याक जाले अशें दिसता? कित्याक आमी पळयलां की खूब दीस डिले जाल्ले आसा. कित्याक गोंय राज्याच्या CMान सांगलें की फास्ट एक्शन घेया म्हणून. सो आजून फूल एक्शन घेतलें आमकां खंय दिसना की येना. सो डिले खंय टायम काडटा. म्हण खबर आहा, खावपाचे दाद वेगळे आनी दाखोवपाचे दाद वेगळे. लोकांक आनी लोकांची शॉर्ट टर्म मेमरी आसता, गजनी म्हणटा पळय तशें. तांकां सारकें खबर आसता. गोवा सरकाराक, जे कोण सरकार राज्य करता तांकां खबर आहा हे आज 2 दीस आवाज उठयतले आनी मागीर ते विसरतले म्हणून. तशें हांगासर जाता. हांगासर तांकां ते डिले टॅक्टीक्स मुद्दम करता, कित्याक लोक मागीर विसरतले न्हू. आनी थोडे जाण म्हणटा की 25 जाण ते मेल्या, भायले मेल्या म्हणून, आमचे गोवन मेले. असली आमची दुर्वस्था जाल्या, आमची असली IQ लेवल असलें आमचें थिंकींग जालां. अच्छा. सो आतां आमी पळयलां की 500 मिटर मेरेन CRZाक व्हायलेशन जाता तितले हे करपाचें. सो 500 मिटर तुका कितें दिसता खंयसून खंय मेरेन आतां एक्झॅक्ट जावंक जाय तें? 0 to 200 मिटर्स आसता पळय, तितून कॉन्क्रीट यूज करपाक मेळना तुका. तूं नॅचरल वेन कितें यूज कर, लायक वूड यूज करूं येता, थोडे चॅनल्स यूज करूं येता, स्टील यूज करूं येता, पण कॉन्क्रीट यूज करपाक मेळना. 0 to 200 भितर. 200 to 500 भितर तुज्यान 33% यूज करपाक मेळटा ऑफ युअर प्रॉपर्टी व्हॅल्यू. पण हांगासर जर पळोवंक गेल्यार फूल कॉन्क्रीट यूज केला. हांगासर आजुनूय रिटर्निंग वॉल्स दिसता. हे सायडीक दिसता आमकां हे सगळें रिटर्निंग वॉल दिसता. दीस इज अ डिस्ट्रक्शन. आमकां आमचो जागो एक्चुली कांयसवा म्हणजे कासव. हांगासर पयलीं कितलींशींच कासवां येतालीं, ती पासून आतां तेंच्यांनी मार्ग तेंच्यांनी बदललो आनी दुसरे कडेन वयता. थोडे जाण येता थंय ते सायडीन आनी डिस्ट्रक्शन चालू आसा, फायर वर्क्स चालू आसता, म्हणजे अंदाधुंदी चालू आसा जस्ट टू एकोमोडेट द दिल्ली कार्स. येस. तर हे असले आमच्या वांगडा गांवचे रहिवासी रवी हरमलकर. आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो की अजून मेरेन जी एक्शन रितसर जावंक जाय आसली ही एक्शन कित्या खातीर जावना. कित्याक हो आवाज तेंच्यांनी हेच्या पयलीं खुबदां रेस केल्लो आनी तें सरकारा मेरेन तेणें दाखोवनूय दिल्ले. तेंचे कंप्लेनी खुबदां घातलेल्यो आनी सांगलेलें की हांगासर कितें ना कितें वायलेशन जाता, एनक्रोचमेंट जाता, पूण खंयच एक्शन तेचेर जाल्ली ना. जेन्ना बर्ड्स बाय रोम्युलियन आरपारा हांगासर जेन्ना त्या नायट क्लबाक उजो लागलो तेच्या उपरांत सरकार खंय तरी जागी जाली आनी तेच्या उपरांत एक्शन जाल्ली आमकां दिसना की येयल्या. ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आपल्या तरेन जे वायलेशन जाताले ते डेमोलिशन केले. तेच्या उपरांत जो फुडलो पोर्शन आसा तो CRZान पडटा. सो तो आजून खंय डेमोलिशन जालो आमकां दिसना की येना, खंय ना खंय डिले जाता. हो डिले कित्या खातीर जाता हे पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी फुडें जाणून घेवपाचो आनी हेचेर प्रयत्न करया. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, वागातोरच्यान.